मिड डे मिलाची बिलां फारीक करात, मोडूंक पयशेच ना. 5 तालुक्याचे ग्रूप पावले शिक्षण संचालका कडेन. संचालक म्हणटा एग्रीमेंट सायन करात, बरोबर बिलांय दिया. सिजनांतली पयली चार्टर्ड फ्लायट गोंयांत लँड. कझाकस्तानांतल्यान 180 ट्युरिस्टांक घेवन आयले फ्लायट. मंत्री माविन आनी पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी दिलो उर्बेभरीत येवकार. खरगेन काँग्रेस अध्यक्षपदाचो घेतलो ताबो. भारत जोडोंतल्यान 3 दिसांचो ब्रेक घेवन सोनिया प्रियांका बरोबर राहुल हाजीर. खरगे गांधीचो आशिर्वाद. आता नवी CWC, गोंयचो कोणूच ना. गोंय पुलिसेच्या ताफ्यांत VVIP सेक्युरिटीक 2 बुलेट रेजिस्टंट गाडयो. CSR activity सकयल पुलीस स्टेशन विमेन हेल्प डेस्काक लॅपटॉप. ढवळे हायवेचेर मोटारसायकल स्कुटरीचो एक्सिडेंट. GVMS कॉलेजीचे स्टुडंट उसगांवचे श्रेया कोठारकर आक्ताक गेले. मोटारसायकल स्कुटरवाले जखमी. गोरवांक पाडव्याचो मान, भावाक भयणीचो मान. शेणाचे गोटे, फुलां गांवागांवांनी राखण्याचो धेंडलो. राजभवनाचेरय गोरवांचो पाडवो. गोंयकारांची दिवाळी.